सुरुवातीक सगळी उभी रावया. आम्ही गायन घेऊया A21 पेज 10. नवे गीत रचून गायात परमेश्वरा वखणात शेकांचे रिदमे भोय देवाक सोड गितां गाया. नवे गीत रचून गायात परमेश्वरा वखणात शेकांचे रिदमे भोय देवाक सोड गितां गाया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस भेटयला वाडदीस समयार जेनिवीव मेंडीस तिचे पासत आमी मागता. आनी त्याच बरोबर सायमन आनी नॉरिका डिसुजा आयज आपलो काजाराचो दीस मनयतात. देवान तांचेरूय शुभम आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसांत हांव मागतां. एंड्रू आनी वलंकनी फेर्नांदीस ही भावना आपलो काजाराचो दीस मनयतात. तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत हांव मागतां. शाविता पिंटो हे भयणीक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसांत हांव मागतां. जी कोण दुसरी भाव भयणां आयज आपलो वाडदीस हो काजाराचो दीस मनयतात तांचे सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या सगल्या भावां भयणीचो उगडास करून तांचेय पासत ह्या मिसांत हांव मागतां. जाणें आपल्या पासत मागूंक लायला तांकांय देवाची पेकोवणी ह्या मिसांत हांव मागतां. आयज बागयोन चार्ल्स लुवांगा आनी सांगाती हे 22 जाण मार्तीर मेल्ले. खरेच भशेन भावार्थ जिवो धरूंक भावार्थाची पोरगोटणी करूंक तांची देख घेवन आमच्या जिवितान आमी भावार्थाचें जिवीत जिवंक ह्या मिसांत देवाची कृपा मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मेरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. बापा, रोग साक्षांचें रोगोत क्रिस्ती भावार्थ्यांचें बीं जावंक तुजे जानवायेन तुवें निर्मिलाय. भाग्योन चार्ल्साच्या आनी तांच्या सांगाताच्या रोगतान भिजयल्ले आफ्रिकेंतले तुजे पवित्र सोबेचें शेत फळां बरी जावं आनी उदोण पीक दिवं. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
बागिवून पावलून तिमोताक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्ता सोवे आसा आनी आमकां बासायला ते जिवीत परगोटूंक देवाचे कुशे पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जालोलो पावलू तिमोताक आपल्या अपुरबायेच्या पुताक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता कडसून तुका कृपा दया आनी शांती मेळूं. म्हज्या मागण्यांनी थांबोन आसतना रात दीस तुजो उगडास करता तेन्ना हांव देवाक आर्गां दिता. म्हज्या पुर्वजांनी केलां तशेंच नितोल अंतोस कोरनान हांवूय ताची सेवा करता. देखूनच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जी कृपा देवान तुका दिल्या ती जागोय म्हूण तुका उगडास करता. देवान आमकां बेजुड्डायेचो आत्मो दिवंक ना, बोगोर गोठायेचो, मोगाचो आनी आप दोमावणेचो. म्हणटच आमच्या सोम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लोजे नाका. वो हांव ताचो कैदी जाला म्हूण म्हजे पासत तुवें लोसचें न्हय. देवाचे पदवेचेर पातयेवन शुभ वर्तमाना खातीर कोश्ट सोंसून घे. आमी कितें बरें केलां ताचे पासत न्हय, पूण आपली येवजण शाती पावचे खातीर आनी आपले कुरपेच्या देण्या पासत ताणें आमची सोडवण केल्या आनी आमकां पवित्र जावपाक आपयल्यांत. ही कृपा जेजू क्रिस्ता सोवे काळा आदी आमकां दवरलेली आसली, पूण जेन्ना आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त दिश्टी पडलो तेन्ना मात ती आमकां पावली. ताणें मरणाचो भस्म केलो आनी शुभ वर्तमाना वरवीं जिवीत आनी अमरण फांकोशी केली. ह्या शुभ वर्तमानाचो परगोटणार, धर्मदूत आनी शिकयणार देवान म्हाका नेमला. त्याच पासत हांव हें कोश्ट भोगता. तोरूय हांवें विस्वास सांडूंक ना, कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास ठेवला तें हांव जाणो आनी म्हाका दवरूंक दिलोलो थेवो तो दीस ये पर्यान सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जातलो, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबारून लायता. सगळीं म्हणया, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबारून लायता. स्वर्ग तुजे ठिकाण थंय म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. जबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबारून लायता. जशे चाकरांचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले आसतात, जशे चाकुर्नीचे दोळे आपल्या घोरकान्नीच्या हाताचेर गोट दवरलेले आसतात, तशीच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूत कोरीसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब, म्हजे दोळे सर्वेस्परा तुजेर उबारून लायता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoy सर्वेस्पराक zoy zoy, zoy सर्वेस्पराक zoy zoy, zoy सर्वेस्पराक, zoy सर्वेस्पराक, zoy सर्वेस्पराक zoy zoy. सोमी म्हणटा, पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. Zoy सर्वेस्पराक zoy zoy, zoy सर्वेस्पराक zoy zoy,
Zoe Sarves Barak, Zoe Sarves Barak, Zoe Sarves Barak, Zoe Zoe. सोर्वेस्पोर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सादुकी पक्षांचे मनीस पुनर्जीवन ना म्हणटात. जेजूशी येवन ताणें ताचे कडेन विचारलें, गुरुजी, मोजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक फाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसद उत्पन्न करची. तर 7 भाव आसले. पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी संसद नासतना मेलो, आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय संसद ना जाली. तसोच तिसरो, ते जिन्सी 7 जाण तिचे लागीं लग्न जाले, पूण भुरगें बाळ ना जालें ना. सगल्यावन निमाणी बायलूय मेली. तर 7 जाण तिचे लागीं लग्न जालोले म्हणटच पुनर्जीवणपणान सगळीं नव्यान जीवन जातली तेन्ना तांचे भितरले कोणाची पोतीन ती जातली. आनी जेजून परती पाडून तांकां म्हणलें, पवित्र पुस्तकां न्हय म्हूण देवाची पदवी तुमी नकळत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय. मेलोल्यांतली नव्यान जीवन जातच दादले तश्यो बायलो लग्न जायनात, बोगोस सर्गींच्या दुतां सारकीं जातात. मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवणपणा संबंदी पळोवया. अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव, अशें देवान मोजेसाक सांगलां म्हूण ताच्या पुस्तकार जिलकुटाची खबर मेळटा थंय तुमी वाचूंक ना बी. मेल्ल्यांचो न्हय, बोगो जिवी आसलोल्यांचो देव तो. तुमी भोव चुकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. आयची जेजूची निमाणी उतरां सादुकींक आनी दुसऱ्यांक जावन आसा, तुमी चुकतात. यू आर मिसलेड. बाबा भणीनो, जायते आमकां वाटो वांकड्यो दाखयतात आनी आमी घुस्पतात. केन्नाय आमचें चिंतप वांकडें जाता, आमी घुस्पता. केन्ना आमचें धोरण वांकडें जाता आनी आमी घुस्पतात, आमी नकलो. जेजूच्या काळार जायते ग्रुप्स आसले आनी आयज वाचला तो एक ग्रूप सादुकी. तांचें चिंतप आसलें पुनर्जीवन ना, मेल्या उपरांत आमचें जिवीत काबार. आनी देखून सादुकी व्हडले व्हडले पोजिशन घेताले जेजूच्या काळार, पदवी आसली तांकां. आनी ते आपूण सांगता तें सगळें जालें म्हूण सगल्यांक शिकोवन दिताले. दे वर हाय क्लास एलीट पीपल. आनी देखून जेजू तांचेर निशेध मारता. जेजू तांकां कितें खरें तें दाखयता. ही आयज एक दाखयल्या ती घडणी जी ताणीन सांगली. काजार जाल्या उपरांत बायल 7 जाणां लागीं एक बेश्टें चिंतप तांचें तें जेजूक घुस्पावपाक. पूण जेजू केन्नाच घुस्पना. जेजूची पवित्र सभा आयज केन्नाच वांकडी वचना, वांकडी वेता. पूण जेजू तांकां निटायेर हाडटा. कित्याक जेजू आपली पवित्र सभा पयलींच सावन सुरवातेक सावन
शिसांक जी सुरू केल्ली ती शिकवणे प्रमाणे चालू आसा. आनी देखून जेजू म्हणटा आयज तांकां तुमी पवित्र पुस्तक नको, तुमचें चिंतप आयज वांकडें जालां. तुमी पवित्र पुस्तकाचेर ध्यान मन दिनात. साधुकी कितें कोत्ताले, फकत 5 हिस्टॉरिकल बुक्स पेंटेट्यूक्स म्हणटात ते पयले तेच मानून घेताले. पयले पेंटेट्यूक्स आसा हिस्टॉरिकल बुक्स, मागीर प्रवादीचे शिकवण आसा, साम्स आसा, हे दुसरे मानून घेनासले. आनी देखून जेजू तांच्या तोंडार माता तुमी आजून शिकून नको. भाव भयणीनो, आमचेय वांकडें चिंतप जायते फावटी जाता. देखून आयज भाग्योन पावलू आमकां तिमोथाक बरोवन आयज पयल्या वाचपांत आमकां म्हणटा तुमकां देवान बेजोडायेचो आत्मो दिवंक ना. देवान तुमकां घोटायेचो, मोगाचो आनी आप दोमावणेचो सेल्फ कंट्रोल हें एक गरजेचें. आमची जीब न्हू केन्नाय उलयत रावता खंय कोणाशी नोको आसतना. केन्नाय सेल्फ कंट्रोल घेवंक जाय. आमच्या जिवितान आप दोमावणी करूंक जाय. दुसरे जाय ते उलयतले ओगी रावंक जाय. पासियन्स म्हणटा तुमी. आमकां सगल्यांक गरजेचें तें. आनी अदीक करून धर्माचे जे थोडे प्रश्न मुखार येता तेन्ना आमकां पवित्र आत्म्यान जोरी तर आमी भरलेले, आमी आर्ग्युमेंट करचे ना कोणाचेंच. जेजू हे सुटावे प्रश्न कोत्तालो, बट ही नेवर आर्ग्यूड वीथ देम. ना अशेंच करात म्हण केन्नाच सांगूंक ना. हाका म्हणटा आप दोमावणी, सेल्फ कंट्रोल. आमच्या भावार्थान सेल्फ कंट्रोल आसूंक जाय. कित्याक देवान आमकां घोटायेचो आत्मा दिला. देव आमकां घोटाय दितलो. देखून आयज ह्या मिसांत भाग घेतना देवाची कृपा आमकां मागुया. आमचें जिवीत घोटायेन भरलेलें जावंक, देव पदवेन भरलेलें जावंक. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत हांगासर मेल्या उपरांत काबार जायन आमकां स्वर्ग आसा, पुनर्जीवन आसा, ती दिशा आमची आसूंक. ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक ह्या मिसांत देवाची कृपा मागून घेवया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C13 पेज 33. शेतांतली सगळी कणसांनी बियां, जमनींतली सगळी फळांनी पिकां, मुकुट वावराचो, संतोष गोश्टाचो, बरो मेंत आमच्या जेवणाचो. दोरी बापा दाना दाना सोबार, घडोवन तुजो एकूच संसार. ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार, एकठांय जावूं एक दीस तुजे मुखार. दोरी बापा दाना दाना सोबार, घडोवन तुजो एकूच संस्कार. ताचे वरवीं आमी एकाच जाग्यार, एकठांय जावूं एक दीस तुजे मुखार. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, पातक करचे परस मरूंक तुज्या बागयोंत रोग साक्षांक तुवें कृपा दिली. ह्या देण्या पासत तुका दिनवासून ओ वाखाणणेचो येवन आमी तुका समर्पिता. तातूंत वांटो घेवन आमी आमकां सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा परस अदीक तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सव्य असो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कळ्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. चार्ल्स लुवांगा आनी सांगाती तुज्या रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय. आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन पोरजळायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेन निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या खुसा आनी पुनो जीवन बरा वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या मात समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. शाविता पिंटो हे भयणीची काकलूत कर. तिका आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता.
आयज काजाराचो दीस समोरमता सायमन आनी नॉरिका जो भाव, त्याच बरोबर एंड्रू आनी वेलंकनी फेर्नांदीस आयज आपलो काजाराचो दीस समोरमता. त्याच बरोबर जेनिवीव मेंडीस आयज आपलो वाडदीस समोरमता. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया, देवाची माई संगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवान आमकां गोठायेचो आत्मो दिला. आपले पवित्र सभेचे नीज आमी वांगडी जावंक, पवित्र सभा शिकयता ती शिकोवन घेवन आमी भावार्थान दिसान दीस वाडोवंक ह्या जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान सगल्यांक आमकां देवाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोडाने रोगोत हांव शेवंक वेता, ती म्हजे सोडटी आनी खास साडीना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिवितांत सांबाळून. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D11 पेज 53. Ore por voltar a
संगती ताचे जेवण ताचे बोल सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू वाचुराचो संगती ताचे जेवण ताचे बोल सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू. ओत्मीक कोमिन्या उत्साक म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजान तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. बापा, तुज्या बागयोंत रोग साक्षांचे जोईत संभ्रमून जेजूच्या जोईताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दोगदावणी आनी मरण सोसूंक तांकां आदार दिलो त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं कोश्टां आडकोडींक भियेनासतना खोऱ्या बोवार्थान आनी तुज्या मोगान तीर रावूंक आमकांय घोटाय मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया T56 पेज 227. तुझ्या कपाळ माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कपाळ माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोडणी जाटी सगलो विस्वास तो